नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळ्या पळोवप्यांक आमच्या गोवा दूरदर्शन केंद्राच्या गाठ भेट ह्या कार्यावळींत हांव तृप्ती उमेश मांद्रेकर तुमकां सगळ्यांक उर्बे भरीत येवकार दिवन आयच्या मुलाखतीची सुरवात करता। आयच्या आमच्या मुलाखतीत आमच्या बरोबर आसा सर दिलीप धारगळकर। तांकां हालींच कोंकणी साहित्य अकादमी अवॉर्ड फावो जाल्लो आसा। सर खूब खूब येवकार तुमकां आमच्या ह्या कार्यावळींत। नमस्ते। कशे आसा तुमी? बेस्ट। आयज आमची जी गाठ भेट कार्यावळ आसा तातूंत आमी कोंकणी साहित्या विशीं उलयतली आनी आमचे गोवन फोक कल्चर हाच्या विशीं सुद्दां आमी भासाभास करतली। तर सगळ्यात पयलीं सर तुमचें अभिनंदन करता की तुमकां गोवा कोंकणी साहित्य अकादमी अवॉर्ड जो आसा तो फावो जाल्लो आसा। तर आमी सुरवातेक कोंकणी अकादमी अवॉर्ड हाच्या विशीं उलोवया। तर ताच्या विशीं आमकां सांगात न्ही। गोवा कोंकणी अकादमीचे म्हाका एक पत्र आयलें आनी त्या पत्रांत नमूद केल्लें की म्हाका ज्या सवय फाटल्या वर्साचो म्हणजे 22-23 ह्या वर्सा खातीरचो साहित्यांतलो नाटका खातीर म्हाका सटये माये हें म्हजें नाटक त्या खातीर म्हाका अवॉर्ड फावो जाल्लो आसा 25,000 रुपया आनी शाल श्रीफळ असो त्या अवॉर्डाचें हें आसा। म्हणजे सातत्यान हांव खूब वर्सां काम करीत आसा ह्या क्षेत्रांत, नाट्य क्षेत्रांत किंवा इतर अनेक क्षेत्रांनी। पूण साहित्यांतलो जो मान घेवप किंवा अशा प्रकारचो हो जो पुरस्कार मेळप म्हणजे एक मोठें जें आसा पळय तें भाग्य अशें म्हणपाक जाय। कारण गोंयांत जाणा रंगभुमी हांगासर कितलेशेच नाट्य लेखक नाट्यकर्मी हांगा आसात आनी तांच्या मदीं ज्या रावनय आमकां एक अवॉर्ड मेळप हें सामकें जें आसा पळय तें भाग्याचें। तें कोंकणी अकादमी वर्साच्या वर्सा एका जें आसा पळय तें खंयच्याय लेखका खातीर वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी दितात आनी तितूंतलो नाटकांतलो जो सटये माये ह्या नाटका खातीर म्हाका पुरस्कार फावो जालो। तर सर तुमकां न्ही कोंकणी साहित्यान तुमकां कशी रुची निर्माण जाली? रुची म्हणजे कितें आसता की हांव एक्चुअली परफॉर्मिंग आर्टिस्ट म्हणजे नाटकांत जें आसा पळय तें नाटक करप अभिनय करप हें म्हाजें क्षेत्र एक्चुअली। तशें हांव नॅशनल लेवलचेरूय म्हाका अभिनयाचीं इनामां फावो जाल्यात। पूण बरोवपाचें जें आसा पळय न्हू तें हांव कमी आसतालो कित्याक लोक कोण तरी बरयतालो आनी तें हेजें जें आसा पळय न्हू तें हांव जें आसा पळय तें सादरीकरण करतालो आनी सादरीकरण करता आसतना जें आसा पळय न्हू तें म्हाका खुबशे वेळार जें आसा पळय न्हू तें बरोवपी कमी मेळटाले। भायल्या लोकांच्यो स्क्रिप्टी हाडप आनी त्यो सादर करप। मागीर जातालें कितें की मागीर ते जेच्या कडेन आमी नाटक मागता तो आपलो आयज दिता फाल्यां दिता आयज दिता फाल्यां दिता अशें करून जें आसा पळय दीस काडटालो। आनी दीस काडटा आसतना जें आसा पळय न्हू तें खुबशे वेळार जें आसा पळय न्हू तें म्हाका कितें जातालें की आतां कितें तरी हांवें करूंक जाय नाजाल्यार तें अशें मेळचें ना म्हणून आमी सेंट झेवियर्स कॉलेजीन आसतना आमी सगळ्यांनी मेळून एक एकांकिका करपाची थारायली। सगळे बसले, हांवें कथा एक तयार केली आनी म्हजो इश्ट जो आसा पळय न्हू तो एक गांवस म्हणून तेणी जें आसा पळय न्हू तें आपूण बरोवपाचें काम करता म्हणपाक लागलो आनी आमी बसून ती एक वेवस्थीत अशी आमी ती बसयली एक वीरभद्र म्हणून। आनी सांगपाक खोशी म्हाका जाता की त्या वर्साची कला अकादमीची महाविद्यालयीन स्पर्धेन जी आसा पळय सगळीं इनाम जी आसा इनामां आमकां फावो जालीं आनी म्हणून तेन्नाच्यान एक रूच लागली की बाबा करूंक शकता आमी कितें तरी करूंक शकता। आनी सातत्यान जें मागीर हांव ल्हव कविताय बरयतालो त्याच बरोबर एकांकिका बरयतालो युवा वाणीचेर संवाद बरयतालो आनी अशें करता करता इल्लें बरप सुरू जालें आनी तें मागीर वाचन वाडलें आनी त्या वाचनांतल्यानूच जें आसा पळय तें बरोवपाक जें आसा फुडें सरलो। म्हणजे सुरवात जी आसा पळय ती हांवें बारीक लेवलाचेर सुरू केल्ली आमी म्हणजे बारीक बरप आनी आयज जें आसा पळय न्हू तें एक 2 अंकी नाटकां 3 अंकी नाटकां किंवा अशा पद्दतीची व्हडलें जें आसा पळय स्वरुपान बरोवपाक आमी शकलो। सर आमकां सांगात तुमचें मुळावें शिक्षण जें आसा तें कशें आशिल्लें? म्हणल्यार तुमकां ल्हानपणाच्यान शाळेंतल्यान तुमकां खंयचो विशय चड आवडटालो? तशें पळोवंक गेल्यार जेन्ना आमी मराठी शाळेंतल्यान हांव शिकलो मराठीन पयलीं हांव बरयतालो सगळें मराठीन सुरू आसलें। पूण जातालें कितें की जेन्ना फुडें शिकप येयलें आमचें सुरू जालें तेन्ना पर्यंत आमचे कडेन कोंकणी विशय नासलो जितून आतां आयज हांव बरयतां। आनी कोंकणी विशयान जें आसा पळय तें रुची येवपाक लागली कित्याक आमची भाशा गोंयची भाशा आमी घरांत सद्दां उलयतात आनी त्या भाशेंतल्यान सगळें घडटा आनी तेन्ना आमचे भाशेंत कितें तरी जावपाक जाय कित्याक सदींच जें आसा पळय न्हू तें भायल्या भाशेंतल्यान जें आसा पळय तें मागीर हिंदी आसूं दी मागीर मराठी आसूं दी हे भाशेंतल्यान कितेंय केलें जाल्यार बाकीचे आमच्या पेक्षा खूब बरे आसात आनी आमचे भाशेनूच जें आसा कमी जायत वयता ते कमी हितूनूय आमी थोडेशें हाडपाक जाय कितें तरी म्हणून जें आसा पळय तें इस्कॉलान शिकतना किंवा हायर सेकंडरीन शिकतना कोंकणी विशय म्हाका नासलो। कॉलेजान शिकतना म्हाका विशय नासलो। बद्द हांवें जेन्ना MA शिकतालो तेन्ना हांवें म्हटलें ना आतां कोंकणी घेवपाकूच जाय कशे पद्दतीन आनी MA पावल्या उपरांत जें आसा पळय अनेक वाचन हांवें केलें कारण
म्हणजे बिचोले जे आसा पळय ते 2 वाचनालयान हांवें जें आसा पळय न्हू तें जें पुस्तकां हाडून दवरपाचो अशें जें आसा पळय न्हू तें म्हणजे झाडू मारप आनी पुस्तकां दवरप अशें हांवें काम केलां. पूण म्हाका टायम मेळटालो थंय आनी त्या टायमाचो हांवें उपयोग करतालो की हांव पुस्तकां घालच्या पयलीं पुस्तकां वाचतालो आनी मागीर सगळ्याक ती धाडप आनी मागीर सगळे लोक वाचून गेले काय ती सगळीं पुस्तकां काडप आनी ती दवरप. अशें म्हाजें डेली जावंक लागलें. म्हणजे टायम म्हाका 2 वरां आसता आनी 2 वरां हांवें कितें करप म्हणल्यार वाचप आनी वाचता वाचता जें आसा पळय न्हू तें दोनीय एक कोंकणी वाचनालयान काम केलें, एक मराठी वाचनालयान काम केलें. दोनीय पद्दतीचीं पुस्तकां वाचत गेलो हांव आनी त्याच बरोबर नवें नवें शिकत गेलो आनी बरयत गेलो. म्हणजे इश्कॉलान बी म्हणटा तशें कांय ना. पूण कॉलेजान सेंट झेवियर्सान पावल्या उपरांत जें आसा पळय तें आमकां एक व्यासपीठ मेळ्ळें. थंय जें आसा पळय कोंकणी भाशा मंडळ म्हणून आमी स्थापन केल्लें थंय आनी ताका काम करता आसतना मात बरोवपाक सुरवात जाली. कोंकणीची रूच आनीक वाडली, बरोवपाचें जें आसा सुदारत गेलें आमचें. असो हो प्रवास जो आसा खरें सुरू केल्लें मराठीन पूण कोंकणीचेर येवन जें आसा पळय तें थांबलें. हय. तर आमी आतां पळयता की कोंकणी साहित्य आमचें जें आसा तें खूब वास्ट आसा. पूण आमकां थोडक्यात म्हायती दिया म्हणजे कोंकणी साहित्याच्या विशीं. साहित्य म्हणजे तशें आतां कोंकणीन आतां कांय ना अशें ना. बेश्टेच लोक म्हणटात की हितून भक्तिगितां खंय आसात, हितून अभंग खंय आसा, हितून आरत्यो खंय आसात. आयज तो टायम उरोंक ना. आयज प्रत्येक तुमी जर आत्ताचो शिगमो पळयलो आसतलो जाल्यार म्हाका एक भितरली सगळ्यान बरी गजाल दिसता की तसल्यो जती. आयज कितलेशेच भुरगे जे आसा पळय ते आपल्यो जती घडयतात आनी त्यो घडयल्ल्यो जती ज्यो आसा पळय त्यो आमच्या रोमटांनी आमकां आयकोंक मेळटात. म्हणजे कितेंय ना काय जायना. आदीं ना ना म्हणटाले, आयज कितल्योश्यो अभंग स्पर्धा जातात. आमच्या कडेन जे आसा पळय न्हू त्यो गवळण गायन, कोंकणी गवळण गायन स्पर्धा जातात. म्हणजे आतां ना अशें कांय ना. संगीत नाटकां कोंकणींतल्यान जातात, इतर भाशेंतल्यान ती नाटकां तर जातात. आयज आमी पळयलीं जाल्यार मराठी नाटकां तेज्या पयलीं खूब जातालीं पूण आयज जे आसा पळय न्हू ते 10% सुद्दां मराठी नाटकां उरोंक ना. खंयच्याय शिगम्यांतल्या तुमी जर खंयच्याय हेका तर गेले आनी पळयलें तेंच्या नवीन नाटकां सादर करता जाल्यार त्या हितून जे आसा पळय एक मराठी आसत जाल्यार 4 कोंकणी नाटकां थंय सादर जाल्लीं आमकां दिश्टी पडटात. म्हणजे लोकांक कळ्ळें की आपली भाशा जी आसा पळय ती आमी फुडें व्हरपाक समृद्ध करपाक जाय. पूण कांय ना अशें ना. म्हणजे सगळें जें कितें जाय लोक कादंबरी आसा आमचे कडेन काणयो आसात, आमचे कडेन कवितेचीं पुस्तकां आसात, आमचे कडेन म्हणजे सगळें जें साहित्य आमकां जाय आनी फुडाराक जें आसा पळय तें वापरपाक जाय तें सगळें साहित्य बरें. म्हणून तर आमकां जें आसा साहित्य अकादमीचेच न्हू तर आमकां फुडले जे आसा पळय न्हू ते ज्ञानपीठ पुरस्कार जे आसा पळय ते आमकां मेळटा कोंकणी. आनी कितें जाय आमकां की सगळ्या बाकीच्या इतर भाशांक मेळटा पळय ती भाशेंतलें आमकां मेळटा. आयज जे आसा पळय नोटीचेर जर पयशांचेर पयशे थंय आमच्या भाशेचें नांव कोंकणी म्हणून थंय बरयल्लें आसा. कोंकणी सगळें जाता. पूण कोंकणी आयज जी आसा पळय तें सादी भाशा उरोंक ना. सादी लोकांक दिसत की कितें भाशा ही सिंपल भाशा कांय न्हू म्हूण. पूण जेन्ना तूं बरोवंक वयतलो पळय तेन्ना कळटा की कोंकणी बरोवप कितलें कठीण आसा तें म्हणून. आनी म्हणून जें आसा पळय कोंकणी समृद्ध आसा, साहित्य भरपूर आसा. आतां फक्त गरज आसा ती भुरग्यांनी फुडें येवन जें आसा भितर काम करपाची आनी जो भितून बुडटलो पळय ताकाच कळटलें की दर्यान कितें आहा तें. म्हणजे तडीर रावन जें आसा पळय तें गरोवपाचें सोडून दिवन उडकी मारून पळोवपाचें की कितलें नुस्तें आनी कितले तरेचें जें आसा पळय तें हितून आमच्या हितून आसा तें कोंकणीन आसा. आमकां सुद्दां खूब अभिमान आसा कोंकणी ह्या भाशेचेर. आनी सर तुमचें जें कोंकणीचें साहित्य आसा आमी पळयतात की खुबशे लोककलेचो किंवा त्याचो खूब तुमी उल्लेख करता ताच्या भितर. तर ताच्या विशीं आमकां सांगा न्ही. म्हणजे तुमकां लोककलेचो आवड कशी निर्माण जाली? म्हणजे लोककलेची आवड म्हाका पयलीं पासून आसा. कित्याक म्हाज्या खळ्यान जे आसा पळय त्यो धालो आनी फुगडी म्हाज्या खळ्यान घडटा. लोककला हे आसात पूण ती लोककला साहित्यान येवंक जाय. कित्याक येवंक जाय? तुमी जर केन्नाय जर सावथाची पिक्चरां जर पळयलीं आतां केन्नाय वच आनी सावथाचें पिक्चर लायक खंयचेंय जाल्यार त्या पिक्चरान ते कशें तरी हाडून एक तेंची आपली जें आसा पळय लोक कल्चर लायतात. म्हणजे बेश्टेच ती म्हणटली म्हणजे हिंदी पिक्चर आसा चलता जाल्यार चलो हम मेरी जो है दोस्त के शादी में जाएंगे म्हणटा आनी शादी म्हणटा सगळें लग्न कशें घडटात मुळावें सगळ्यो गजाली भितर दाखयतात. आतां कांतारा फाटी जालें आमच्या कडेन जें आसा पळय ते कितले अशा प्रकारचे ज्यो हें जाता वीरभद्र केदो व्हडल्या पद्दतीन घडटा किंवा आनी अशीं सवंगां खूब सवंगां आमच्या गोंयांत आसात. पूण तेंच्या कांतारान पळयत जाल्यार पळय तशेंच प्रकारचो हें हाडलो. म्हणजे भार येवप बीन म्हणल्यार आमकां गोंयांत नवें न्हू. भार येवप किंवा अशा पद्दतीचे भारांतल्यान उलप बिलप आनी रुजांतल्यान धांवप किंवा अशी सगळ्यो ह्यो प्रकार आसा गोंयांत आमचे कडेन. लोक कल्चरान जे आसा पळय ते भरल्यात. पूण तेंचो खंय तरी उपयोग करून जे आसा पळय ते लोकां फुड्यान ते क्लियर कट हाडपाचें धाडस सादारणशें कोण जायना. पूण म्हाजें हांवें कितें केलां हांवें एक तें हें धरलां की खंय तर म्हाका जेन्ना चान्स मेळटा जितून म्हाजो संदर्भ जंय येता. जशें हांवें सटये मायेच्या पुस्तका खातीर म्हाका एवॉर्ड मेळिल्ले आसा.
ते एवॉर्ड जे आसा पळय मेळ्ळें आसा भितर जे आसा पळय ते हितून हांवें संबंद लग्नाचो हें घातलेलो आसा. म्हणजे आमच्यो होळयो कश्यो आसात लग्नाच्यो, कश्यो म्हणजे हळडीक कितें करतात, दातें हें करतात कितें जाता, हितूनसूनच तें म्हाजें नाटक सुरू जाता. आनी मागीर ते एका म्हणजे बायल मनशेच्या जिवनाचेर ती कथा आसा आनी ते लग्ना पासून सगळो तो हें हाडला. तशें म्हणजे गडे नाटकान जे आसा पळय ते प्रत्यक्ष गडे जे आसा पळय ते आसात. ते घोडेमोडणीचोय उपयोग जो आसा पळय तो, कारण तो शिगम्याचे दीस आनी तो घोडेमोडणी आनी गडे हे सगळे जे आसा हाडपाचो हांवें थंय प्रयत्न केल्लो आसा. तशेंच जे आसा बुडकुल्याचो फार आसूं दी आनी कितें अनेक नाटकां म्हाजी आसा. खंय खंय चान्स मेळटा थंय थंय जें आसा पळय न्हू तें हांवें तें लोककला हाडल्या. कित्याक हाडल्या लोककला की लोकांक ल्हवूसो स्पर्श करून काय जायना, नाटक करतना काय जायना किंवा नाटक सादर करतना काय जायना, वाचतना काय जायना, ते लोक कल्चर जे आसा पळय ते लोकां मदीं येवपाक जाय. आनी म्हणून हांवें जें आसा पळय प्रत्येक वेळार जाग्या जाग्यार चान्स गावता गावता थंय पयलीं हांव शिकलां लोककला आनी त्यो लोककला कश्यो येतल्यो लोकां फुडें कश्यो पावतल्यो, लोक मागीर रुची कशी भितर हाडटलो. म्हाका याद जाता की जेन्ना म्हज्या गांवांत हांवें पयलें नाटक केलें श्री विचित्रांची जात्रा, पुंडलीक भोवमास्त पुंडलीक नायकांचें नाटक तें. आनी जेन्ना हांवें तें पयलें कोंकणी नाटक म्हाज्या गांवांत येता वयता लोक पळयताले, रिहर्सल मारता ते पळयताले आनी लोक गायी सवताले. म्हणजे कितें तियात्रां घेवन येयलो आमच्या गांवांत आतां हो अशें आनी शिकलो म्हणून कितें जालो अशें अशें म्हाजेर एक टिका करताले. आनी तांकां कोंकणी नाटका बद्दल जी आसा तितली म्हायती नासली की ते सदींच मराठी इतिहासीक नाटकां, मराठी सामाजीक नाटकां अशींच आमच्या गांवांत जातालीं. पूण ते म्हाका गाळी मारताले, नव्या भुरग्यांक तूं पिड्ड्यार करता हो आतां तियात्रां करपाक लायता कोंकणीचीं. अशी ते विचित्र जात्रा जे आसा पळय आमचें कोंकणी नाटक तें तियात्र न्हू. आनी पूण हांव वगी रावलो, म्हणजे जो पर्यंत सादरीकरण जायना तो पर्यंत हांकां तें कळचें ना म्हूण. पूण सांगूंक म्हाका अभिमान दिसता की त्या भुरग्यांनी तें नाटक आमी तें केलें आनी आयज आमच्या गांवांत नाटकां जाता ती सगळ्याची सगळीच कोंकणी जाता. म्हणजे हांवें गाळी घेतल्या. पूण अशें आसना की बाबा एक करता आसतना तुका पयलीं त्रास जातले आनी तितून जें आसा पळय ते त्या नाटकान जें आसा पळय ते श्रीविचार जात्रा हितून जात्रेचें स्वरूप आसलें आनी सगळो कल्चरल भितर जे आसा पळय तो आमचो आस्पाव आसलो. आनी सो तो हांवें पळयलो, म्हाज्या तकलेन आसलो तो की म्हणजे अशीं नाटकां जावंक जाय जेतून लोकांकूय आवडोंक जाय आनी ती वचोंक जाय. म्हणून जें आसा पळय न्हू तें हांवें आनी एक नाटकाचो मुद्दम हांव उल्लेख करता की बुडकुल्याचो फार नांवाचें नाटक. म्हणजे खूब जाण म्हाका म्हणपाक लागले तूं सगळीं नाटकां तुजीं अशीं आसतात की जितून जें आसा पळय न्हू तें सामकें दुख्ख आनी अशे पद्दतीन ना, म्हणजे विचार करपाक अशीं नाटकां म्हणून निखळ मनोरंजन करपाक अशें ना काय म्हणून काय. म्हणून हांवें बुडकुल्याचो फार नांवाचें नाटक बरयलें आनी तेजे जवळ जवळ 150 प्रयोग जे आसा ऑल ओवर गोंयांत जाले. खूब जोडले, जेंच्यांनी केलें तेंच्या भितर जोडलें. पूण नाटक जर बरें करीत दर्जेदार बरोवप आसत, अनुभव भितर आसत जाल्यार तें बरें जाता. आनी म्हणून मुद्दामून जें आसा पळय लोक कल्चर जें आसा पळय तें हांव म्हाज्या हितून हाडटा. तर सर न्ही आमकां लोककलेचोच एक भाग जो तुमी आतां उल्लेख केला वीरभद्र, ताचे विशीं आमकां थोडीशी कथा एक सांगा न्ही, अशी काणी अशी. वीरभद्र जी आसा तुमकां खबर आसतली की जी आसा पार्वती जी आसा पळय तेका लग्नाक आमंत्रण आसता आनी ती जी आसा पळय ते लग्नाक वयता आनी थंय गेल्या उपरांत जे आसा पळय थंय तिजो इन्सल्ट केलो वयता. आनी तेजो इन्सल्ट इतलो इन्सल्ट जाता की जे आसा पळय ती आपलो घोव म्हणजे महादेवाक जे आसा पळय ते कळटा की आपल्या बायलेचो थंय जे आसा भयंकर जे आसा पळय तो अपमान केल्लो आसा आनी तें कांय करपाक जाय म्हणून. आनी म्हणून ती आपली जटा आपडटा आनी तो वीरभद्र भितरल्यान निर्माण करता. आनी तो वीरभद्र जो वचोन मागीर जो आसा पळय सबंद जो थंय तेणी यज्ञ केल्लो आसता तो यज्ञ सबंद जे आसा नश्ट करता थंयसर जे आसा पळय. आनी त्या जे आपल्या आवयचेर जाल्लो जो अपमान अशें म्हणटा की ती वीरभद्र हो तिका असोच मानस पुत्रच कसो शंकराचो. आनी थंयच्यान जी आसा ती कथा. आतां गोंयान जें आसा पळय न्हू तें कल्चरान आमच्या येयलें तें आमी जर तशें पळयत न्हय, आमच्या कल्चरान गोंयच्या कल्चरान राम आसा, मागीर रामनम आतां येतली, सगळ्याक नाटकां घडटलीं. रामाचे लग्नाचे हितून आमचो राम आसता, कृष्ण आसता. म्हणून शंकर राम हे सगळे देव जे आसा पळय न्हू ते आमच्या गोंयच्या कल्चरान भितर भिनल्यात. आनी आमी कितें जाता, आमी जर केन्ना जती सुद्दां पळयल्यार आतां रोमटां आत्तां जालीं, रोमटां आनी जती भितर रामाचें तुमकां आयकूंक मेळटलें. कळ्ळें न्हू, अंजनीच्या सुता तुला रामाचे वरदान, एक मुखाने बोला जय जय हनुमान. म्हणजे राम हे कृष्ण बिष्ण सगळे आमच्या लग्नांनी येयल्यात, आमच्या ओंवयांनी येयल्यात, आमच्या धालांनी येयल्यात. म्हणजे राम, कृष्ण, शंकर, महादेव, गणपती हे सगळे देव देवता ज्यो आसा पळय आमच्या जाग्यार जाग्यार आमच्या लोकसाहित्यान मेळटात. म्हणजे म्हणून तें लोकसाहित्य आनी तें हें जाता. हें जें आसा पळय तशेंच आमी शिगम्यांक जें आसा पळय ते जाग्या जाग्यार जेन्ना हें घडटा तेन्ना वीरभद्र नाचयलो वयता. आनी तो वीरभद्र नाचयल्या उपरांत शेवटाची रात नाटकां जी बी आसता, म्हणजे बिचोलेचें आमचें घेत जाल्यार जंय थंय नाटकां आतां मठान म्हणटा थंय लास्ट रातीक जें आसा पळय न्हू तें जें आसा वीरभद्र नाचता आनी तो वीरभद्र नाचयल्या उपरांत मागीर तो वचोन विसावता आनी मागीर नाटक सुरू जाता. म्हणजे
परंपरा ज्यो आसा पळय ते हितून आमच्या सगळ्या लोक कल्चरान हितून जे आसा पळय देव देवतांचें नामस्मरण हें कंटिन्युअस आसा. आनी म्हणून ते जे आसा पळय नाटकांनी जे आसा पळय खंय ना खंय तेजो उल्लेख जाता, खंय ना खंय तेजे खंय तरी एक बारीकसो तेजो संदर्भ घेतलो वयता आनी त्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्हू त्यो आमकां पळोवपाक मेळटा. म्हणजे लोककला तर आमचे कडेन भरपूर आसात, पूण त्यो तेजो प्रयोग नाटकांनी करपाचे खूब कमी लेखक करतात. पूण ते खूब लोकां कडेन हांव मागतां की लोकांनी तें करचें आनी तशें फुडें जें आसा फुडार तें व्हरचें अशें म्हाका दिसता. तुमचो कथा झेलो जो आसा ताचे विशीं आमकां थोडें प्रकाशीत करा न्ही. म्हजो कथा झेलो जेका जे आसा पळय न्हू तें BAच्या पयल्या भागाक जे विद्यार्थी तो म्हाजो भितरली कथा एक तांकां अभ्यासक्रमान तेंचे आसा आनी हसन भुंय हें तेजें नांव. आतां हसन भुंय हें नांव कित्याक दिलें की खूब जाणां हांव ज्या म्हाज्या बापाय वांगडा जे आसा पळय तो मसण भुंयेन वयतालो. म्हणजे कोणी मेल्या उपरांत कोणूच ना तर आदार दिवपाक जाल्यार बापूय म्हाका म्हणटालो तूं यो. हरशीं कितें आसा आमच्या हितून बापूय जितो आसतना वचप ना. म्हणजे अशें एक जें आसा पळय तो हें आसा लोकांनी घालून दिल्लो, आपुणूच घालून घेतलें बंधन आसा म्हणून. पूण म्हाका तें बंधन नासलें. बापूय म्हाका म्हणटालो यो, कित्याक तो तेज्या भायर चिंत्तालो म्हणून म्हाका दिसता की तें चिंतप तेद्या वेळार तेजें व्हडलें चिंतप तें. पूण तो म्हाका म्हणटालो तूं यो. म्हणजे अशें जालें की म्हाज्या फ्रेंडाचो आजो पिड्ड्यार जालो आनी ती जबाबदारी म्हाजेर येयली की तेका लांकडां बी आनी पावसाचे दीस म्हणटून आनी कोणूच ना. पूण हांवें बापायक म्हटलें की तूं मातसो हेल्प कर तेका आनी तुका हेल्प करपाक हांव आसा म्हणून. पूण हांव तेन्ना तेद्या वेळार जें आसा तें हांव मसण भुंयेन पावलो आनी तेज्या वांगडा हांवें सरण दाळ्ळें तेज्या वांगडा. पूण तेणें सांगलें आवयक मात घरा सांगूं नाका म्हणजे बायलेक आपल्या, नाजाल्यार जें आसा पळय तुका मार खावचो पडटलो म्हणून. पूण हें तेणी म्हाका पयलीं सुचोवन सांगलेलें. पूण तें हांव तेन्ना पयले फावट पावलो मसण भुंयेन. तो सातत्यान वयता हांव केन्नाय कोणाचें हें अडचण बिडचण जाली जाल्यार हांव वयता. आयज म्हजे भाव थंय काम करतात ते सगळे जाण मेळोन जे सोशल सर्वीस ती हे चालू आसता. पूण सगळ्यान हांवें हें चिंतलें की मसण भुंयेन जे आसा जितले जोक्स जाता अशी मेल्लो मनीस आसता थंय लोक वयतात आनी थंय लोक हसपा सारकेल्यो अश्यो गजाली करतात की तुका दिसता अरे हे फकाणां करता कितें म्हणून. तेजो बापूय मेला, तो बुडकुलो घेवन थंय उबो आसा आनी हो हांगा जोक करता म्हणजे विनोद करता. हें कशें कितें काय म्हणून तें. पूण मागीर जेन्ना विचारलें तेन्ना आनी बापायकूच म्हटलें हांवें तें तूं मदीं मदीं जोक बीन करता कितेंय उलयता आनी हसयता तें सारकें न्हू आं म्हणून. लोक हांगासर टेंशनां आसतात त्रास ते तुका खबर ना म्हणून लागलो. कित्याक लोकांनी चड ताण तकलेर घेवचो न्हू, टेंशनान रावचें न्हू. मातशें थंय मातशें मन शेवटी मेलो तो गेलो, तो आनी येवपाक ना. पूण बाकीचे आसलेल्यांनी जें आसा पळय तेंचें मातशें रिलॅक्स जावंक जाय तें. आनी म्हणून सगळे जाण थंय जे आसा पळय ते अशा पद्दतीचे मदीं मदीं विनोद करतात म्हणून. आनी त्या बरोबर हांवें म्हाजी तकली तयार जाली की ह्या जाग्यार घडणारे विनोद जे आसा पळय ते लोकां पर्यंत पावपाक जाय. आनी म्हणून मसण भुंयेन जितले विनोद घडटात ते सगळे विनोद जे आसा पळय ते हांवें ते एकठांय केले. तेजे बरें ते बरोवपाचें हें केलें तेजें. आनी त्यो सगळ्यो कथा ज्यो मसण भुंयेन घडलेल्यो कथा हांवें म्हणजे जाग्या जाग्यार हांव मागीर गेलो. म्हणजे आमचे बिचोलच्यो आसात थंय भितर, म्हज्या गांवांतल्यो आसात, आजूबाजूच्या गांवांतल्यो आसात. ते लोक वचपी तांकां वचून दिताले अशें कितें केन्ना इन्सिडंट घडल्यात तेंच्यांनी सांगलेलें ते हे केल्यात. अशें करून जें आसा पळय तें एक पुस्तक जालें तें हसण भुंय. म्हणजे हसपा सारके प्रसंग मसण भुंयेन घडटात ते म्हणून नांव तेजें जें आसा पळय तें हसण भुंयेन दवरलां. आनी तेजी आतां एक कथा जी आसा पळय ती म्हजी ती BAच्या पयल्या एका कोंकणीच्या विद्यार्थ्यां खातीर लागता. जाग्यार जाग्यार वचून हांव तितूंतलें तांकां मार्गदर्शनूय करता. म्हणजे गव्हर्मेंट कॉलेज हितून गेला, सांखळेक पावला, त्या नंतर तुज्या सेंट झेवियर्सान पावला. अशा वेगवेगळ्या जाग्यांचेर हांव वयता आनी ते कथे बद्दल किंवा कशें बरोवप म्हणजे विनोदी साहित्य कशें बरोवप हेजेर मातसो थोडें तांकांय जें आसा पळय तें थोडेंशें मार्गदर्शन करता. अशें म्हज्या हसण भुंय नांवाच्या जें आसा पळय तें कथेच्या पुस्तकाचें एक. सर आतां आमी पळयतात की आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स AI जेका आमी म्हणटा ते खुबूच हितून आसा की प्रत्येक मनीस आसा तो AIचेर असो निर्भर कसो आसा. तर तुमकां कितें दिसता की आमच्या कोंकणीच्या साहित्यान AI जो आसा तो कसो प्रभाव दिवं शकता? दोनूय आसा. प्रभावूय दिवं शकता म्हणजे ताका थोडोसो आदारूय दिवं शकता. पूण जास्त करून जें आसा पळय न्हू तो मारकूय आमकां ठरोवंक शकता. कित्याक आमी आतां डिपेंड रावता. म्हणजे पयलीं जेन्ना हांवें स्टार्ट केल्लें अशें म्हाका हांव अशें म्हणिना की हांव व्हडलो कोण लेखक न्हू, पूण प्रयत्न आजुनूय करता. फुडें केन्ना कदाचीत कितें घडत बरें घडत. कितें जाता की आतां लोक कितें करता कितें जर समज म्हाका जर हेका जर एंकरींग करपाक जाय किंवा आनी कितें हें करपाक जाय सोमतो हांव जें आसा आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स थंय गेलो आनी ताका जें आसा तें गुगलाक सांगलें आपणाक अशें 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 जाय अशे पद्दतीचें म्हाका जाय घडाच करून एक स्क्रिप्ट येयली. मागीर तितून तूं कितें चेंजीस करता आनी तुजें जालें.
तुका एक नाटक जाय मेळटा, तुका एक कविता जाय मेळटा, तुका एक कितें साहित्य जाय मेळटा. म्हणजे आतां कितें जालें की तुका कांयच करपाची गरज ना. म्हणजे तुजें जें चक्र आसा पळय न्हू तें घुंवडपाची तुका गरज दिसना आतां. हितून जातलें कितें की फुडें फुडें वतात जाल्यार तें साहित्य एकाच तरेचें जातलें. म्हणजे समजा हांवें मागलें जाल्यार म्हाकाय सेम मेळटलें, तुवें मागलें जाल्यार तुकाय सेम मेळटलें, तेणी मागलें जाल्यार तेकाय सेम मेळटलें. म्हणजे 3 तकल्यो जावच्यो ना. 3 मनीस सादर करतले पूण 3 मनशांचो विचार एकूच आसतलो. आतां कितें जाता, हांव एक कविता बरयता, एकूच आई जाल्यार म्हाका आई अशी दिसता जाल्यार तुका आई तशी दिसता म्हणून वेगळो विचार येयलो, वेगळें साहित्य निर्माण जालें. पूण आतां तूं आईचेर एक कविता दी, तेजी येत रावतल्यो, तुकाय त्यो दितल्यो, तेकाय त्यो दितल्यो, तेकाय त्यो दितल्यो. म्हणजे अनेक हें जातलें आनीकूय वेगवेगळ्यो आसूं येता. पूण ते सगळ्यांक वेगवेगळ्यो त्यो दितल्यो. पूण हितून कितें जाता की म्हारग हांव कित्याक म्हणटा की आमी विचार करपाचें सोडटले. हांव धडपडटालो पयलीं. म्हणजे जेन्ना जें आसा पळय ते झॅरॉक्स नांवाची कंपनी येवंक नासली, म्हणजे फोटोकॉपी जाका म्हणटात पळय ती येवंक नासलें मशीन, तेन्ना आमी कितें सांगताले आमच्या फ्रेंडांक बीन कितें करता, आयज हांव खेळपाक वयता, मातसो कितें कर, एक कार्बन घाल, तूं बरयत नोट काडटाना आनी तूं वयर बरय आनी कार्बन कॉपी म्हाका दी म्हणून. ही पद्दत आसली. मागीर कितें जालें, झॅरॉक्स नांवाची कंपनी येयली आनी त्या नंतर जे आसा पळय न्हू ते फोटोकॉपी येयल्यो. आतां आमी तें म्हणिना, म्हाका एक मातशें एक प्रिंट मारून दी म्हणटा ते. आतां तेज्याकून फुडें गेले काय. म्हणजे आतां दिसान दीस बदल घडत आसात आनी भितून आमी कितें करतात, चिंतपाचें सोडलां, हार्डवर्क सोडल्यात आनी तें बारीकशें जें कितें फायदो मेळटा आनी बेगीन जाता त्यो गजाली करतात. आनी तें नेमकें AI तें जाता. आतां भितून आमकां तरेतरेच्या विशयाची दालनां खुली जातात, ती खुली करून घेवची आनी तेजेर स्वताची आपली कितें तरी जें आसा पळय तकली तितून वापरची आनी भितून आपलें स्वताचें कितें तरी घालचें आनी वेगळें करचें. पूण आमी तें न करतात, तश्याक तशें करता. कित्याक आनी खुबशे वेळार कितें जाता, समजा तूं एक सादरीकरणाक गेलें, हांव पळयतां हांवें तसलें कांयच नकळो जाल्यार म्हाका तें बेस्ट दिसता, हांव तुका पयलें इनाम दितां. पूण सायडीचो तो म्हणटा हांवें कॉपी मारूं. कळटा कितें म्हणटा तें. पूण तें जेन्ना फुडें खूब तेंपार वयतलें पळय तेन्ना तें जें आसा पळय न्हू तें बोगस थारतलें. कित्याक थारतलें की तें लोकां कडेन इज्जी पावत जाल्लें आसलें. पयलीं पळय मोबायल येवच्या पयलीं एक फोन आसलो, तेज्या पयलीं जें आसा कांय ना, चिटयो पत्रां वयतालीं आनी जशें जशें लागीं आमी पावता पळय तेन्ना तें कांय न्हू कशें दिसता. तशें मागीर लोकांक जेन्ना इज्जी जातलें सगळ्यांक, कळ्ळें न्हू, इज्जी जातलें पळय. हरशीं कशें जावंक जाय, एडिसनान जेन्ना एक बल्ब काडलो, एक कंपनीचो खंय एक तेजे कडेन मनीस गेलो आनी कितें म्हणपाक लागलो तेका, तूं जो बल्ब तयार केला पळय न्हू तो कांय न्हू म्हणटा, आपूण जें आसा एका कंपनीन बल्ब करता, इजी तो करपाक म्हणपाक लागलो. कळ्ळें न्हू. म्हणजे तुका व्हडलो सायंटिस्ट बिंटिस्ट लोक म्हणटा पळय कांय गरज ना म्हणून. कित्याक हांवूय सायंटिस्टूच कसो म्हणून हांवूय बल्ब करता म्हणून. तेणी कितें सांगलें तेका, पळय हें पळय म्हणपाक तूं बल्ब कसो करपाचें तें हें जाणाय तूं, पूण 100 फावट बल्ब कसो जावचोच ना हें हांव जाणा. कळ्ळें काय ना. म्हणजे तो पयलीं अनुभव ताका मेळ्ळ्या, 99 टायम ताका अनुभव मेळ्ळा की बाबा तो बल्बच जायना, असो हें घातल्यार बल्बच जावचो ना, हें लायल्यार बल्बच जावचो ना, हेंच लायल्यार बल्ब जातलो तें तुका खबर आहा. पूण हें घातल्यार बल्बच जावचो ना हें म्हाका खबर आसा. तशें जेन्ना तूं बारीक बारीक जेन्ना बरयतात पळय, कितेंय बरोव तें, त्यो चुको ज्यो आसा हळू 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 करून भितून जेन्ना तूं येता पळय तेन्ना तूं परिपक्व अशें तूं बरोवपी जाता. हांव मुद्दम हें कित्याक सांगता तुमकां की पयलीं कितें जातालें, खूब जें आसा कॉम्पिटिशनां जातालीं, कवितेची कॉम्पिटिशनां, नाटका एकांकिकेची कॉम्पिटिशनां. आनी भुरगो कितें करतालो की बरोवंक लागतालो, विचार करूंक लागतालो, कितें तरी 4 डायलॉग आपले म्हणून घालतालो आनी तो करतालो कितें तरी. आतां कितें जालें, ती कॉम्पिटिशनां बी कमी जालीं. आतां आमी कितें जालां की परफॉर्मींग आर्ट जें आसा पळय न्हू तें इन जे विज्युअल्स म्हणटा पळय तें वाडलें, इन रायटींग जें आसा पळय तें कमी जालें. म्हणजे हांव जर एक बऱ्यापैकी एक स्टोरी बरयतां जाल्यार हांव फुडें केन्नाच येवंक शकना. हांव जेन्ना ती बरी स्टोरी जेन्ना एका हेजेर घालतलो, हांव जेन्ना जें आसा पॉडकास्ट किंवा तें हें प्रेजेंट करतलो, तें प्रेजेंटेशनाक जें आसा पळय तेन्ना लोकांक कळटलें, अरे ही बरी आसा कविता मरे म्हणून तो, किंवा ही कथा बरी आसा मरे म्हणून, हेजो डायलॉग बरो आसा मरे म्हणून. पूण आतां कितें जालां की प्रेजेंटेशनाक चड येयलें रादर दॅन रायटींग प्रेजेंटेशन. म्हणून पयलीं बरें बरप आसूंक जाय आनी तें सादरीकरणाचें जें आसा पळय तो भाग व्हडलो जाल्लो आसा. पूण हें करतलो जाल्यार कितें जावपाक जाय, पयलीं आपूण बरोवंक जाय. पूण आतां कितें जालां, बरयत ना. म्हणजे हांव जर तूं म्हणशीत जर की हांव असो बरोवपाक कित्याक लागलो जाल्यार एका जे संवाद ह्या विशयाचेर हांव आमच्या 11वी 12वीच्या टिचर्सां खातीर एक वर्कशॉप घेतालो. आनी आमकां संवाद आतां तुवें शिकला आसतलें संवाद जर तूं जाल्यार म्हणजे स्कुला पासून जें आसा पळय 11वी 12वी पर्यंत, मागीर तर आर्ट्साक वचत जाल्यार कॉलेजा लेवलचेर, कॉमर्साकूय आतां घेवंक मेळटा, आतां कोंकणी भाशा किंवा मराठी भाशा घेवंक मेळटा आतां. पूण थंय कितें आसता की पयलीं आमकां संवाद येता 10वी 11वीचे, म्हणजे बस कंडक्टर आनी जो आसा गिरायक, किंवा बस कंडक्टर आनी ड्रायव्हर,
किंवा फळां विकपी आनी घेवपी गिरायक आनी हेज्या वांगडा संवाद बरे आहेत म्हणून दोगांचोच. तिसरो येयलो जाल्यार भितर असो हांवें तांकां एक हें घातलो की तिसरो येयलो जाल्यार मनीस संवादान जाल्यार तो म्हाजो एक फ्रेंड म्हणपाक लागलो ना तिसरो मनीस येयलो जाल्यार ताका बोवाळ म्हणटले म्हणून बोवाळ जातलो तो. आयुश्यान हांवें बोवाळ घातलो म्हणून हांव नाटकां बरोवंक पावलो. म्हणजे जवळ जवळ 8 नाटकां बरयलीं, जवळ जवळ 17-18 म्हजे एकांकिका आसात. संवादाचें म्हजें आतां पुस्तक येता म्हजें संवादांतलें म्हणून. म्हणजे हें बरोवंक हांव पावलो. कित्याक हांवें म्हटलें मनान विचार केलो हांवें की संवादांत ऑफकोर्स दोनूच मनीस उलयतात पूण 5 जाण आसले जाल्यार दोनूच उलयतात. म्हणजे हांव तुज्या वांगडा आतां उलयतां, तूं तेज्या वांगडा उलयतलें, मागीर तो तुमचो संवाद, तो म्हाज्या वांगडा उलयतलो हो म्हाजो संवाद, हांव तुज्या वांगडा परत उलयतलो हो म्हाजो संवाद. म्हणजे एक्चुअली दोगूच उलयतात पूण नाल्यार तें कोरस जाता. पूण दोगूच जेन्ना उलयतात पळय तो संवाद इज रायट. पूण एका जाग्यार संवादान धालोक सुद्दां आसूं येता पूण उलयतले दोग जाणात. हांव आनी तूं आनी तो, तो आनी तो, तो आनी तो, तूं आनी तो. कळ्ळें काय ना. आनी अशे पद्दतीन जें आसा पळय न्हू तें पयलीं संवाद बरोवंक जाय बारीक बारीक, उपरांत हळू हळू करता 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 जें आसा पळय फुडल्या हेजेर वचपाक जाय. म्हणून स्कुलान संवाद आसचे, मागीर वयर गेलो काय एकांकिका आसचे आनी वयर कॉलेजान बीन जर तो स्पेशलायज जाता तर त्या भाशेच्या हितून जाल्यार ताका नाटक हो विशय जो आसा पळय खेळोवपाक किंवा बरोवपाक ताका हें मेळपाक जाय. जशें आमी आतां प्रत्येक हेजे प्रोजेक्ट म्हणून करता आतां जे आसा पळय ते हायर लेवलाक गेले उपरांत आमकां असायनमेंट सकयल आसता. थंय एकांकिका पर्यंत बरी आसा, एक एकांकिका बरोवची भुरग्यांनी असायनमेंट कॅन बी असायनमेंट. मागीर वयर गेल्या उपरांत जें आसा पळय एक नाटक बरोवचें म्हणून एक प्रोजेक्ट दिवं येता. एक 4 भुरग्यांक एकी कडेन हाडलें तांकां बरें येत म्हणून इज अ प्रोजेक्ट. 4 भुरग्यांनी तयार केल्लें एक तें नाटक बरयलें आसूं येता. अशा पद्दतीचे मनान रूच घालपाक जाय बारीक बारीक बरोवपाची आनी ती जी आसा पळय ती रूच जी आसा भुरग्यां मदीं येवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. तुमी आतां इतलें साहित्य बरयता तर तें साहित्य बरोवपा फाटल्यान सुद्दां आमकां कोणाचें तरी अशें इन्स्पिरेशन जाय पडटा. म्हटल्यार तुमच्या लायफान तुमचो आयडल किंवा इन्स्पिरेशन कोण आशिल्लें किंवा कोण आसा आतां मेरेन? ना म्हणजे खरें तर हें बरोवपाचें म्हणजे म्हजी आवय. म्हजी आवय आतां आमच्या मदीं म्हजें ना ती पूण बरोवपाक कित्याक म्हणटा की तिका इतलें पाठांतर आसतालें. म्हणजे ओवयो बीन लग्नाच्यो आसूं दी, मागीर फुगड्यो आसूं दी, धालो आसूं दी, सगळें तिका पाठ सामकें एकदम. आनी ती म्हणजे ती हेजी ओपारीचें भांडार कशें म्हणजे आमकां ती चड कितें मारी बीन आसली एक ओपार मारताली आमचेर आनी सगळें आमची बोलती बंद जाताली. इतले पद्दतीन तिका ओपारी खबर आसल्यो. आनी हांवें तिकाच एकदां म्हटलें की चल चल. आनी सगळ्यान बरें आसलें म्हणजे तिका लोकांक काणयो बऱ्यो गावन हें करताली. ते हांव कितें करतालो तो यूज करतालो म्हाज्या हेका की हांव जेन्ना उलयतालो किंवा हांव बरयतालो की हो कसो वापर करूंक मेळटा. आनी इतली बरी जी आसा पळय ती लोकां काणयो जी आसा पळय ती गायताली आनी ती सादर करताली आनी तिजो अभिनय करपाचो हें जें आसा म्हाका पावल्लो. आनी म्हणून ती म्हाजी इन्स्पिरेशन. आनी तिच्या आवय खातीर हांव जें आसा पळय ह्या सगळ्या फोकान नाटकान हेका तेका सगळ्यांनी जें आसा पळय तें हांव भाग घेवपाक पावलो. म्हण आयज ती आमच्या मदीं ना पूण आयज तिजो उगडास जाता कारण साहित्यान खंय ना खंय ती आसा म्हाज्या. तुमकां आमची ही मुलाखत पळयता चडशे युथ्स आमची ही मुलाखत पळयता तर तांकां तुमी कितें अशें एडवायस दिवपाक सोदता साहित्या विशीं? हांव एडवायस कांय दिना. हांव तांकां सांगता वाचात, कितेंय वाचात, कितेंय पळयात, अनुभव घेयात. तो अनुभव बारीकले बारीक बरोवपाचो जाय. समज नाट्य हितून येवपाक सोदता किंवा नाटक हितून जाल्यार पयलीं संवाद बरय, कितेंय बरय, दोगां मदले संवाद बरय. करता करता मागीर तिसरो इंट्रोड्यूस कर, तिगां मदीं संवाद खेळय. मागीर अशें करता करता एक कथा घे, तेजेर अभ्यास कर, तशें तेंच्या मदीं संवाद हाडपाचो प्रयत्न कर. अशें करता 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 ऑटोमॅटिकली कांय करपाची गरज आसना, नित्य बरोवपाक जाय. म्हणजे हांव आयजूय जें आसा पळय रातचो डेली 1 वर बरयतां. डेली 1 वर बरयता हांव. आयजूय बरयता हांव जें आसा पळय 1 वर बरयता हांव. आनी म्हणून जें आसा पळय न्हू ते अनुभव जे जे मेळटा पळय म्हाका एक क्लिक जालो, बारीकशी गजाल क्लिक जाली जाल्यार ती क्लिक गजाल हांव बरोवन दवरतां आनी तेजेर विचार करपाक सुरवात करतां. आनी तो विचार जो आसा पळय खंय ना खंय नाटकांतल्यान, कवितेंतल्यान, कथेंतल्यान तो येता. आनी म्हणून जें आसा हांव सगळ्या भुरग्यांक जें आसा सांगूंक सोदता की जस्ट तुमी आतां हें करूं नाका. आतां जें आसा पळय आमच्यो जशें म्हणटात भुरगे खूब आकृश्ट जाल्यात आमच्या रोमटा मेळां कडेन. जती बरयात, नव्यो जती बरयात, त्यो कश्यो लागता त्यो पळयात. आनी त्यो बारीक बारीक करपाक म्हणजे खंयचे आमचे संदर्भ घेयात, आमचे पुराणांतले संदर्भ घेयात किंवा आमचे आदले संदर्भ घेयात, पारंपारीक घेयात आनी तेजेर बरयात आनी जती तयार करात. आनी त्योच जती तुमकां जे आसा पळय न्हू ते फुडें हेका जे आसा पळय लोक साहित्य म्हणून फुडें उरतले अशें म्हाका दिसता. म्हणून भुरग्यांनी नित्य नेमान जें आसा पळय न्हू कितें ना कितें बरोवचें. अक्षर खंय आसूं पूण बरोवप गरजेचें. आपलो अनुभव एकठांय करून दवरप खूब गरजेचें.
सर तुम्ही आयज आमकां कोंकणी साहित्या विशीं इतली आमकां सांगलें, इतली सगळी म्हायती दिली आनी बऱ्या तरेन तुमी आपलो अनुभव आमच्या बरोबर शेअर केलो म्हणून तुमकां खूब खूब धन्यवाद आनी देव बरें करूं म्हणटा. तुकाय. आमच्या ह्या गाठ भेट कार्यावळीक तुमी आयले आनी इतली म्हायती आमकां दिली. आमचे दर्शकांक तुमी बरे तरेन सांगलें कोंकणी साहित्या विशीं, तर त्या खातीर गोवा दूरदर्शनच्या वतीन तुमचे खूब खूब आभार. देव बरें करूं. तुकाय.